सगळ्यांक खबर आसा सद्याक एक्सपोजिशन जे आसा हे सुरवात जाल्ली आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचं सायबाचें एक्सपोजिशन हे व्हडा प्रमाणान आमी मनयता आनी आतां सद्याक नोव्हेनाच जी आसा ती सुरवात जाल्या. आतां मुद्दम हांव व्हिडिओ रिकॉर्ड करता कारण एकूच आसा ते म्हणजे तुम्ही पळयता आसतले एक्सपोजिशनाच्या टायमार कितलीशी जी मेजर वर्क्स आसा ती मेजर वर्क्स करपाक लागून घेतलेली. आनी जेन्ना सान आंद्रे मतदारसंघात वचून सान आंद्रे मतदारसंघाची वचून आमची जी कामां आसा ती आमी सगळी इन रिटर्न एक्सपोजिशन कमिटी जी आसा हांकां दिल्ली. आतां ह्या दिसांनी म्हाका कंटिन्युअसली खुबशे कॉल येता आनी लोक विचारता तो म्हणजे फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा जो स्ट्रेच आसा जो रोड आसा हेच्या बाबतींत की जो रोड आसा तो एक सायडीनूच कित्याक घातला, एक सायडीन घालूं ना. रिस्टेटमेंट जे आसले ते एक सायडीन केल्ले आतां दुसरे सायडीन घालूं ना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की हो जो रोड आसा हो एक्सपोजिशन रोड आसलो, एक्सपोजिशन कमिटीच्या अंडर आसलो आनी PWD मिनिस्टर जो गोंयचो CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हो एक कमिटी हेड करतालो. तेच्या वांगडा जो कमिटीचो जो IAS ऑफिसर जो आसा तो संदीप जॅकीस हो हे कमिटीन आसलो. आतां थोडे जाण आतां व्हिडिओ रिकॉर्ड्स करपाक लागल्या, थोडे जाण प्रेस स्टेटमेंट दिवपाक लागल्या की म्हाका लागून हो रोड जावंक ना, अर्दो रोड केला म्हाका लागून जाला म्हणून. सो हांव तेका लागून सांगपाक सोदता की हो जो रोड आसा हो म्हाका लागून जावंक ना. हो जो रोड आसा तो एक्सपोजिशन कमिटी आसली तेंच्यांनी हेजेर डिसिजन घेतलें आनी तितून मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय आसा की हें डिसिजन घेवपाक की उरला तो. आनी एवरी टायम म्हटल्यार आतां तुमी पळयता आसतलो एक्सपोजिशनाचे कितलेशे रोड आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट 15 एक्सपोजिशन रोड्स घेवचे म्हणून आमी मागणी केल्ली आनी ते लेटर जे आसा ते एक्सपोजिशन कमिटी तशेंच चीफ मिनिस्टराकूय केल्ले बींग अ PWD मिनिस्टर आनी तेंच्यांनी सांगलेले ते रोड्स घेतले म्हणून. आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे रोड सान आंद्रे मतदारसंघात तशें बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे रोड जाल्ले ना. आतां कुमारजुव्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय तुम्ही पळयता जाल्यार थंय करमयेचो जो इंटरनल रोड्स आसा कारांबोलीम इंटरनल रोड्स हे जाल्ले ना. सर्वीस रोड ओल्ड गोंयचो ते जाल्ले ना. आतां हांगा अशें चालू आसा की आमच्या मतदारसंघात थोडे जाण येयल्या जे पयलू फुलां फुलयली आनी आतां बीजेपीचे पट्टे घालून भोंवता. बीजेपीचे पट्टे घालून ते आयज स्टेटमेंटां करता की हांगा खंय ना खंय विरेश बोरकर म्हटल्यार सान आंद्रेचो आमदार हो रिस्पॉन्सिबल आसा. आतां हांव एक प्रश्न करपाक सोदता की हांव PWD मिनिस्टर काय कितें, हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. कित्याक जे बीजेपीचेच मनीस आसा ते बीजेपीचे मनीस CMाक ब्लेम करपा सोडून PWD मिनिस्टराक ब्लेम करपा सोडून PWD जी कमिटी बसयल्या तांकां ब्लेम करपा सोडून ते आमकां ब्लेम करता की बाबा ह्या रोडाचो एक सायडीन घातला एक सायडीन घालूंक ना आनी आमदार कितें करतालो. हांव तुमकां सांगपाक सोदता की 2022 म्हणल्यार 2 वर्सां जालीं तेन्ना हांवें लेटर केल्लें पर्सनली की एक्सपोजिशनाचे जे रोड आसा ते घेवचे आनी हे बेगांचे बेगीन जावपाक जाय. तितून पयलो जो रोड आसलो तो हो रोड आसलो स्टार्टींग फ्रॉम पिलार टू ओल्ड गोवा. हो स्ट्रेच जो आसा तो पयलो आमी घातलो आनी बाकीचे सगळे रोड्स जे आसा तेय घातलेले. जसो आमचो सुल्लाबाट टू दुकरे जावं इंटरनल रोड्स आसले, खुबशे इंटरनल रोड्स आसले तेय घातलेले आनी हे सगळे आमी पयलूच घातलेले लेटर. तेजे नंतर 2023 वचून आमी परत आमचे लेटर केले आनी तेन्ना पासून आमी डिमांड केलें की हे जे रोड्स आसा हे ऑल प्रायोरिटी बेसीस जावपाक जाय आनी खंय ना खंय जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो बरे पैकी मेळपाक जाय म्हणून. मागीर आतां जेन्ना एक्सपोजिशन लागीं पावता तुमी पळयता आसतले आमी परत रिक्वेस्ट केली, मिटिंग्स घेतल्यो, परत डिपार्टमेंटाक मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें की हे करचें म्हणून. CMान खूब डिले केलो जे आमी पळयता की जे मिनिस्टरान खुबशे डिले केले कित्याक ऑर्डर्स दिवपाक लागून कॉन्ट्रॅक्टर रावल्ले, काम करपाक लागून डिले केले. हे बीजेपीचे मनीस मातूय उलोवन दाखयना. ते फक्त आमचेर ब्लेम घालपाक सोदता आनी आमकां सांगपाक सोदता की बाबा आमकां लागून हें काम जावंक ना, आमकां लागून हें अशें जाल्लें म्हणून. हांव एक सांगपाक सोदता लास्ट मुमेंटाक खंय ना खंय हें जें काम आसा हें लास्ट मुमेंटाक घेतलां आनी ही कामां जी आसा ती पयलू कंप्लीट जावपाक जाल्ली. ही PWD डिव्हिजनान जी आसा ती कामां पयलू कंप्लीट करून घेवपाक जाल्ली. हांगाच न्हू सगळे कडेन आतां एक्सपोजिशन एरियाज जे आसा त्यो कितल्योश्यो एरियाज आसा जो पिलार टू ओल्ड गोवा रोड जावं बाकीचे इंटरनल रोड्स आसा जावं आमचे करमयेचे पासून रोड्स आसा हे सगळे एक्सपोजिशनान येता. पूण हे जावंक ना. रायबंदच्या सायडीच्यान ते सायडीचो रोड आसा तो पासून लास्ट मुमेंटाक केला आनी हो पासून सेम जाला आनी लास्ट मुमेंटाक हेची जी हें आसा तो एस्टिमेट रेडी करून खंय ना खंय हांगा जे काम आसा ते मागीर चालू केला लेट.
आणि ओव्हरनाईट पासून ते रावन काम एक सायडीच्यान म्हणजे एक जो तारीख आसा ती एक सायडीन केला आणि हो जो डिसिजन आसा हो डिसिजन हो PW डिव्हिजन आसा एक्सप्रेशन कमिटीचो आसा हो डिसिजन आमदाराचो न्हू आमी लेटर केल्ले की आमकां जे आमचो इंफ्रास्ट्रक्चर आसा लेटर जी कामां आसा ही सगळी बेगांच्या बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय एक्सप्रेशन जावचे पयलू आणि हांव पर्सनली फॉलोअप करतालो प्रत्येक ज्यो फायली आसा प्रत्येक हे आसा ते फॉलोअप करतालो कारण एक आसा की हे जे एक्सपोजिशन रोड्स असले एका कमिटी आसली आनी ते कमिटीच्या थ्रूच हे रोड्स पास जाताले आनी ते कमिटीकूच एक्सेस जावं तुमकां आनीक विचारपाक सोदता हे जे बीजेपीचे उलयताय आनी हे पट्टे घालून शाणपण करता जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना पट्टे घालता भाशणां करता तांकां विचारपाक सोदता तुमकां समज इतले आसले ना तुमी वचून विचारपाक जाय आसलें कित्याक लागून जावना काय म्हणून आतां तुमी येयल्या आनी आतां जे टायमार लास्ट मुमेंटाच्या टायमार तुमी आतां उलोवन दाखयता तुमी सीएमाक घेवन हरशी इलेक्शना टायमार तुमी भोंवता तुमी बीजेपीचे लिडर्सांक तुमी इलेक्शनाक घेवन भोंवता त्या टायमार तुमी कित्याक उलयना आयज ही अशी ब्लेम गेम जी आसा ह्या बीजेपीची मनीस करूंक सोदता फक्त लोकांचो जे हे आसा ते डायवर्ट करून घेवपाक लागून तुमकां तुमच्या टायमार तुमी कितें केलां आनी कितें ना हें सगळ्यांक खबर आसा सानंद्रे मतदारसंघाचें काम म्हाका प्रत्येक गोश्ट सानंद्रे मतदारसंघाची खंयची कितें काम करपाक जाय कशें काम करपाक जाय हें सगळें खबर आसा आनी हांव पूर्ण प्रयत्न करता ही कामां कंप्लीट करून काडपाक लागून कित्याक कितलीं वर्सां जालीं सानंद्रे मतदारसंघात सारकें वॉटर सप्लाय सारको येयना फॅसिलिटी आमी कितलीशी पायपलायन नेवी घातली सानंद्रे मतदारसंघाचे रस्ते जे आसले ते कितलेशे रस्ते सारके जाल्ले ते आमी रस्ते सारके करून घेतले पावर सप्लाय इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय जी आसली थंय फ्लक्च्युएट जाताली लायट येता वयताली ती आमी सारकी करून घेतली 33 kV जो अंडरग्राउंड केबलिंग आसा ती ऑलमोस्ट 99% कंप्लीट जाल्ली आसा आनी ह्या हितून खंय ना खंय जे थोडे जाण उलोवन दाखयता की फटास्क्यो मारून दाखयता पयलू कितें आसलें आनी आतां कितें जाल्लें तें तुमी येवन मुद्दम पळोवपाचें आमी कोणाकूच हें करिना पण तुमी सारकें सांगपाक जाय तुमी जे विचार जावं तुमची धारणा आसा ही सारकी सांगपाक जाय तुमी फोन करून सांगपाचें की बाबा अशें अशें जालां म्हणून हांव तुमकां क्लॅरिफिकेशन दितलो